ते डॉल्फिन सर्कल हो रस्तो एक्सपान्शनान हाडलेलो आसा आनी मेन इश्यू थंयसर आसा तो झाडां जी 30-40 वर्सां पयलींची लायलेली दोज आर द रेन ट्रीज ती खंय ना खंय तरी त्या रस्त्याक लागून कातरपाक जाय. आमचो एक मुद्दो आमी मांडलेलो आमी पयलीं ऑब्जेक्टूय केल्लें बाबा आमी झाडां कातरूंक दिवचे ना म्हणून पूण एक मुद्दो आमी मांडलेलो कितें आमी डेव्हलपमेंटाच्या एगेन्स्ट ना. सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट कितें जाता वी आर देअर फॉर इट बट इट शूड बी प्रॉपरली प्लॅन करून डेव्हलपमेंट करपाक जाय. झाडां 40 वर्सांची झाडां आसा ती आनी ती झाडां जर वाटयतले जाल्यार हो रस्तो पयलो प्लॅन करपाक जाय आसलो ताचो ड्यू प्रोसेस करपाक जाय आसलो एप्रुवल घेवपाक जाय आसलें लोकांक कन्सल्टेशन करपाक जाय आसलें. आमच्या ग्रामसभेन हो आजून पासून इश्यू मांडलेलो ना. तेन्ना हे सगळे प्रोसेस केल्या उपरांत जर लोकांचे ताका कन्सेंट आसा तेन्ना तेंच्यांनी वचूं येतालें. पूण आयज आमी मागलेलो एक आमकां प्रॉपर टॅक्निकल प्लॅन फ्रॉम द पीडब्ल्यूडी हो रस्तो करूंक सोदता. रस्तो कितें बेश्टो अशें पयलो जाय म्हणून आपणाक लँड फिलींग केलें आनी थंयचो रस्तो उबो केलो तशें कांय गोश्ट न्हय. ही गव्हर्मेंटाची गोश्ट. जेन्ना पीडब्ल्यूडी करता पळय तेंचो एक प्रॉपर प्लॅन आसपाक जाय. जेन्ना ताजो प्लॅनाची कॉपी आमकां दी म्हणून आमी रिक्वेस्ट केल्लो पण आयज पासून आमकां तो प्लॅन मेळोंक ना. हाचेर आमी परत कंप्लेन घातला. अनलेस अँड अंटील हो सगळो प्रोसिजर जाल्या शिवाय झाडाक हात लावपाचो ना, झाडां कातरपाची ना. हो सगळो प्लॅन करून जितली झाडां आसा तितली झाडां थंयसर मोदी आहा ती सगळी त्या प्लॅनाचेर वचपाक जाय आनी तेंचो रोडाचो जो प्लॅन आसा विथ द फुटपाथ तो सारको डिझायन करून आमकां दाखोवपाची गरज आसा. तेन्ना लोकांनी डिसायड केल्या उपरांत इफ द पीपल सेज दॅट दे वॉन्ट दॅट रोड देन CCF will think on that, but it should be in the interest of the village environment and ecological balance of the Kalangat village. जो मातीचे भराव सगळे कडेन अशें उलयता कितें तें लँड फिलींग काम कितें करता? ना WRD डिपार्टमेंटांतल्यान जें उदक एवरी वर्सा आमच्या गिरी गांवांत भरता, रस्ते भरता, लोकांच्या घरांनी उदक वता. सो हेका लागून कंटिन्युअसली फॉलोअप करून हांव आमची म्हजी पंचायत आसा ही कंटिन्युअसली फॉलोअप करून हो जो WRDचो प्रकल्प जो आसा म्हणजे हे कशें रिस्टोर करपाचें कशें सारकें करपाचें हो आमी फाटल्या लागून केल्लो. ऑलरेडी जी वर्क ऑर्डर जाली आनी हेजें इनॉग्रेशन आमी सामकें म्हणजे धूम धडाक्यान करूंक सोदताले. पूण जे दिसा इनॉग्रेशन दवरलेलें तेच दिसा ते आमचे फ्लायट एअर इंडियाचे क्रॅश जाले आनी ते कितलेशेच आमचे हिंदुस्तानी लोक तेंचो तो घात जालो. सो तेका लागून ते दिसा ते आमी इनॉग्रेशन कॅन्सल करचें पडलें. पूण इनॉग्रेशन कॅन्सल केलें पूण आमी काम चालू दवरूंक लायलें तांकां. सो कितें आसा हे पावस जाता आनी फुडलो पावस जावच्या पयलीं सगळें म्हणजे व्हडलो इट इज अप्रॉक्सिमेटली 42 crore रुपीज आनी हेजो फायदो सगळे म्हणजे आख्ख्या गिरी गांवांक जातलो. फक्त गिरीच न्ही जाल्यार गिरी कन्स्टिट्युएन्सी आमची सालिगांव कन्स्टिट्युएन्सी जाली, म्हापशा कन्स्टिट्युएन्सी, कोरगुरी कन्स्टिट्युएन्सी, पार्ट ऑफ आमची कलंगूट कन्स्टिट्युएन्सी, आल्दोना कन्स्टिट्युएन्सी हाका सगळो हेजो फायदो जातलो. सो काम आमी सुरवात केलेलें आसा कित्याक पावस पडलेल्या कारणान इनॉग्रेशन आनी मातशें फुडें वचून केन्ना तरी आमी करतले. पूण कितें जाता थोड्या लोकांक कळना तें इनॉग्रेशन जावंक ना. थोड्या लोकांक दिसता की तें लँड फिलींग जाता जावं आनी कितें जाता काय म्हणून. पूण ना हें ऑलरेडी आमी कॉन्ट्रॅक्टराक काम दिलेलें आसा आनी कॉन्ट्रॅक्टर तें बऱ्या तरेन काम फुडें व्हरता. अशें मिसअंडरस्टँडींग जाली म्हणून मागीर थंय कलेक्टर बीन पावल्ले होतो कोणूय कॉल करता PI बीन तांकां इन्फॉर्म केलेलें की हे ऑलरेडी टेंडर्ड जालेलें काम आसा आनी हे फ्रॉम आमचे गिरी गांव ते तार रिवर पर्यंत सगळ्याक बांद कसो बांदता सायडीन जे करून उदक आसा हे सुरळीतपणान नदयेंतल्यान फुडें रिवराक वचचें म्हणून ना की आमच्या गांवांत भरून म्हणजे जे रोड बीन भरता पळय ते. सो हेजें इनॉग्रेशन जावंक ना. फक्त इनॉग्रेशन आमी आतां मनसून म्हणजे कमी जाता पावस कमी जाता तेन्ना आमी करतले. पूण हो जो प्रकल्प आसा म्हणजे काम आमी सुरवात केलेलें आसा आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी ऑनरेबल WRD मिनिस्टर की येदो व्हडलो प्रकल्प अप्रॉक्सिमेटली 42 crores कित्याक हें काम जें आसा हें आतांचें न्ही लॉंग पेंडींग जवळ जवळ 15 वर्सां मायज जाली. म्हणजे हें आज जातलें काय फाल्यां जातलें म्हणून आमी सदांच वाट पळयताले. पूण आयज म्हाका दिसता हें काम सुरवात जाल्लेलें आसा आनी फुडलो मनसून पर्यंत हेचो फायदो आमच्या सगळ्या लोकांक जातले. सायमल्टेनियसली रोड जे बुडटा ताका लागून आनीक आमी इनिशिएटीव घेतला PWDच्या मार्फत. जेन्ना लास्ट मनसुनान उदक भरलेलें तेन्ना आमी ड्रोन सर्वेलन्स केल्लो. म्हणजे वयरच्यान जेन्ना सर्वेलन्स करता खंय खंय उदक भरता आनी कितलें भरता हेजें सर्वेलन्स केलेलें आनी त्या प्रमाणे
PWDन एक अप्रॉक्सिमेटली 8 करोड टेंडरूय आमी घेतलेलो आसा, एस्टिमेट जाला हेजो. तोय म्हाका दिसता पावस काबार जाता तितले पर्यंत जातलो. तितून आमकां फायदो जातले. जे लो लाईंग एरिया आसा ते अप्रॉक्सिमेटली 2 मीटर, म्हणजे खंय 1 मीटर गरज आसा 1 मीटर, खंय 2 मीटर गरज आसा, म्हणजे मॅक्सिमम 2 मीटरची हायट जी आसा, फिलिंग जी आसा आमी करतले, जे रोड बुडटाले पळय ते आमी कंप्लीट जाता जाल्यार आमचे फुडल्या पावसान म्हणजे ही समस्या आशिना की रोड म्हणटात ते संबत जाल्यार म्हाका अशें दिसता की हे अनप्लॅन जेन्ना डेव्हलपमेंट केल्लें तेन्ना ते हांव वायट म्हणना फुटपाथी बांदल्या आनी कितें बांदल्यो पळय, बट तेन्ना सुद्दां आमचे स्थायीक लोक जे आसा तांकां खबर आसलेली खंय उदक भरता, खंय क्रॉस ड्रेन जाय आशिल्ल्यो. आनी हांगचे लोक कंटिन्युअसली सांगताले तेन्ना हेका क्रॉस ड्रेन कान म्हणटात आमी, हितून ते कान दवरपाची गरज आसलेली. पण ते दवरिनासतना तेन्ना ते म्हणजे घाईन काम केलेलें. आनी ते कितें जाता, रोड आसा, रोड वायड जाल्यार फुटपाथ आसा, पण पावस आयलो काय सगळें भरून वता. सो म्हाका दिसता हे सगळे करेक्शन आयज आमी हांगा केल्लेले आसा विथ द हेल्प ऑफ आमची पंचायतूय शुभम सरपंच जावं सगळे पंचायत मेंबर जावं ते एक्टिवली काम करता, फॉलोअप्स आमचे कडेन करीत आसता जी कामां पेंडिंग उरल्या ती. सो असो प्रकल्प आनी म्हाका दिसता हो दोनूय कंप्लीट जाले की आमच्या उदकाचो जो इश्यू आसा रोड संबंद जालो हो आमच्या गिरी गांवांत सुटावो जाता. सर आमी पळयला की दर वर्सा ते उदक भरताच. मेन सर कारण कितें हेजें उदक भरपाचें? कशें आसा, लो लाईंग एरिया आसा आनी लो लाईंग उदकामी भितर म्हणजे हांव म्हणूंक ना म्हणून खुबशे लँड फिलिंगूय जाता, तेजेरूय आमी नियंत्रण हाडपाची गरज आसा. कित्याक लो लाईंग पयलीं अशें आसलें की अमके हितून उदक येवन थंय रावतालें आनी थंयच्यान ते टँक कशी जावन फुडें उदक व्हांवतालें. पूण लँड फिलिंग चड जाल्ल्या कारणान म्हाका दिसता हें उदक वचपाकूय वाट कमी जालेली आसा. सो आतां जालां तें जालां, पूण हेजेर आमी हेजो सुटावो कसो करतलो हे आमी आतां ह्या प्रोजेक्टान आमी घेतलेलें आसा. एक रिक्वेस्ट आहा की हेजे फुडें जें आसा हें लँड फिलिंग जावचें न्ही, हेजी आमी खात्री घेतली.